एक सारको बोवाड जालो आनी तुका उलोवपाक सुद्दां दिवना तेजेर कितें म्हणटात? हय पळय, आयज पोगो बिलाचे जे आमचे प्रायवेट मेंबर एप्लिकेशन आसा ते आमकां लागलेले आनी सेकंड नंबर जो रेजिस्ट्रेशन आसा तो आनी तुमी पळयला आसतलो जो बोवाळ जाल्लो आसा आनी सीएम म्हणल्यार रेजिस्ट्रेशन जो आमकां हक्क दिल्लो आसा जो रुल्स एंड प्रोसिजर बुकान की आमी तें रेजिस्ट्रेशन घेवपाक शकता मांडपाक शकता, पण तेजे पयलूच स्टार्टिंगूच सीएम उठलो आनी सीएमान जे डेफिनेशन ऑफ पर्सन गोवन ओरिजिन जे नोटरीज एक्टान सांगलेलें आसा जे सक्सेशन एंड नोटरीज एक्ट जो आसा तितून सांगलेलें आसा ते मानले आयज आनी तें आमकां खूब बरें दिसलें कित्याक आयज गोंयच्या मुखेलमंत्र्यान सांगलें की बाबा हो जो कायदो आसा तितून आमी गोंयकार कोण तो डिफायन करता आनी आमी तांकां तेजेरूच बाकीचे डिमांड्स जे आसा ते घातले, पण आमकां ते उलोवपाक सुद्दां दिवना आनी ताकाच लागून आमी डिमांड केलो की आमकां उलोवपाक मागणी दिवची आनी जेन्ना उलोवंक दिले तेन्ना आमी सगळे म्हणजे खंयचे खंयचे कायद्यान हे लागता हे सगळे कायदे तांकां सांगले आनी ते कायदे फुडें व्हरपाक लागले. तशेंच आमचे आर्टिकल 29(1) ह्या कायद्यानूय जो आमकां अधिकार दिल्लो आसा, जो आमचो जो कल्चर आसा, जो आमचे लँग्वेज आसा, जो आमची स्क्रिप्ट आसा, ह्यो सगळे आमच्यो आसा त्यो मेन्शन केल्ल्यो आसा. जावं ती कोंकणी लँग्वेज आसूं, जावं स्क्रिप्ट आमची जी आसा ती रोमन जावं देवनागरी आसूं, जावं आमची कल्चर आसा तितून धालो मांड शिगमो जो आसा जावं तियात्र आसा, हे सगळो आमचो कल्चर जो आसा हो तांकां सांगलो आनी हितून आमकां डिस्टिंक्ट रायट दिल्लो आसा की प्रोटेक्ट करपाक मेळटा आनी प्रिजर्व करपाक मेळटा. हें सगळें सांगल्या नंतर पासून तांकां सांगलें की आमकां एक कमिशन बसोवपाक जाय, एक कमिटी बसोवपाक जाय, जे कमिटीच्या अंतर्गत हे सगळ्याचे स्टडी जातली, तेजेर एक रिप्रेझेंटेशन जातलें, एक कॉम्प्रेसिव्ह प्लॅन जो आसा तो आवट जावपाक जाय. सो हो डिमांड जो आमचो एक सिंपल डिमांड आसलो की डिफायन गोवन आनी ताका बाकीचे जे कायद्यांनी फुडें मागीर खंयच्या कायद्यांनी लावपाक मेळटा, खंय व्हरपाक मेळटा, कामाक जावं धंद्याक जावं आनी कित्याक लागून हे सगळे जाग्याक लागून हे सगळे आमी त्या कायद्यान इन्क्लूड करपाक शकता. सो हें तेंच्यांनी मागीर फाटवलें जे रेजोल्युशन जे आमकां कायद्या अनुसार जावं रूल प्रोसिजरा अनुसार आमकां ते दिल्ले ते फुडें आमकां व्हरपाक दिवना. तेजेर आमी डिविजन मागलें, डिविजन बेंच पासून करपाक दिवना आनी तांकां म्हाका उलोवपाकूय दिवना आनी म्हाका भायर काडलो. मनोज तूं कसो पळयता कित्याक आयज जे पोगो डेफिनेशन आमी गेली 7 ते 8 वर्सां ह्या सरकारा कडेन मागता, तेज्या पयलीं ह्याचो बीजेपीचो सरकार आसलो तेन्नाच्यान आमी मागताले आनी तेन्ना खूब जाणांन आमची फकाणां मारलेली की आमी कितें मानता पोगो बिगो कार्टून हे नेटवर्क हे सगळे गजाली म्हणून जाल्ले. पूण आयज फायनली ह्या 7-8 वर्सान आमचो आमदार जो एसेंब्लीन पावल्लो, पयल्या एसेंब्लीन आमी बील घातलेलें, आतां रेजोल्युशन घातलें. आयज गोंयच्या मुख्यमंत्र्यान डॉ. प्रमोद सावंतान स्वता एक्सेप्ट केलें की पर्सन ऑफ गोवन ओरिजीन गोंयकार कोण हे लिगल आसा, कॉन्स्टिट्युशनल आसा, कायद्यान बसता आनी तेणी स्वता आपल्या तोंडान द गोवा सक्सेशन एंड नोटरीज इन्व्हेंटरी प्रोसिडींग एक्ट 2012 हो वाचून दाखयलो कोणाक हो कायदो लागता तो, आनी तेणी सांगलें की गोंयकार कोण हे ऑलरेडी डिफायन जाल्ले आहा, जाल्यार तूं रेजोल्युशन रे कित्याक घालता काय म्हणून. हे घालपाची गरज ना, हो कायदो ऑलरेडी आसा म्हणून. सो जे कोण आमकां हेच्या पयलीं एंटी कॉन्स्टिट्युशनल म्हणटाले, एंटी इंडियन म्हणटाले, तेंच्या एक कानसुलार पडलेले आहा. स्पेशली आयज जे 2 जाण उठ्ठाले, काब्राल आनी मायकल, आनी कानान येवन जो दिगंबर कामत सांगतालो हेंचेर तेंच्याच सीएमान कानसुलार मारलेले आहा, बरे सणसणीत मारलेले आहा स्वता कायदो वाचून. हो कायदो एक्चुअली आमी वाचपाचे आसले, हो कायदो विरेश वाचपाचो आसलो, पूण तो कायदो सीएमानूच वाचलो. सो सीएमाक आमी देव बरें करूं म्हणटा, कित्याक तुवें तुज्याच आमदारांची एक्चुअली तोंडां फुडाराक लागून बंद केल्ली आहा. आतां तुवें सांगला कायदो आसा, आमी एंटी कॉन्स्टिट्युशनल न्हू, आमी एंटी नॅशनल न्हू, हे प्रूव जाल्लें आसा. हेका लागून आमी खूब हॅपी आसा. आमी सगळ्या गोंयकारांक सांगता की आमी जो मेरेन पर्सन ऑफ गोवन ओरिजीन हो शब्द ह्या एसेंब्लीच्या कायद्यान ह्या गॅजेटांचेर हाडिना, ह्या एसेंब्लीन ते बील पास करून घेयना, तो मेरेन आमी तरी ओगी रावपाचें ना. सो तुमचो सपोर्ट गोंयकारांचो आयज आमी पळयला. गोंयकार आयज रावल्ले पोगो डिस्कशन, ऑपोजिशनाचे सुद्दां लोक जे आमकां मेळटाले, जावं रुलिंगाचे पासून जे लोक जे स्टाफ आसलो आनी कोण आमकां मेळटाले आयज एसेंब्लीन दीसभर आमी भोंवताना, ते आमकां बेस्ट ऑफ लक म्हणटाले. कित्याक म्हणटाले? कित्याक ते गोंयकार, तेंच्याय काळजान गोंयकारान उदय विरेशान सांगलाच. आतां काब्राल आनी मायकल लोबो हे गोंयकार काय ना, हेंचो डीएनए गोंयकारांचो आसा काय ना हे चॅक करचें पडटलें. हे आमी करतलेच. हे दोगांचे डीएनए कितें आहा तो दिगंबर कामताचो डीएनए कसलो आहा तो सगळ्यांक खबर आहा, तो मोती डोंगरा वयलो, तेका ते आमकां प्रूव करपाची गरज ना. मायकलाचे आनी काब्रालाचे हेंचेय आमी चॅक करतले कितें आहा फुडें ते, आनी हेंच्यांनी आयज उठोवन बरें केल्लेलें आसा. गोंयकारांक आपली लायकी दाखयल्ली आसा की हे गोंयकार विरोधी आसा, हे मायग्रंटांच्या वोटांचेर आसा. निलेश काब्रालाची मिनिस्ट्री गेल्ली आसा, तेचो आतां आमदारकी तेचो कॅन्डिडेचरूय वचपाचो आहा म्हणून तो सध्या फडफडटा. तो बीजेपीक आपुणूच
सारको कॅन्डिडेट म्हणून तो दाखयता, तो सध्या कोलकल्ला, तो भियाला कित्याक तेजी तिकेट कोणाक तरी दुसऱ्याक वयता आनी तो फ्रस्ट्रेशनान थंय उडत आसा. उडो न्ही, कितलो उडटा तो पळोवया काब्राल. आनी तेकाय सांगपाक सोदता बाबा तुका तिकेट मेळना, तूं बेश्टो उडो नाका, बेश्टी वायटपणां आमच्या वांगडा घेवं नाका. तूं आसा तो बरो आसा, सुशागाद तुजो पेट्रोल पंप धंदे चलय, आरामान राव, थंय पेट्रोल घालीत राव. पूण हांगा उज्या कडेन खेळो नाका, पेट्रोल आनी उजो वांगडा वचना, स्पोट जातलो. इतलेच तुका वॉर्निंग दिता. देव बरें करूं.